आतां शेत रोवपाक तयार करता पावस ना कशें जाता ते आनी कसं जातालें मरोन वचपा न्हू तें हं. आं आतां उदक ना काय ना मागीर ह्या टायमार तुमगे रोवन जातालें हय ह्या टायमार आमगे रोवन जातालें आतां पळय जून अर्द जालो मरे पावसूच ना आनी आतां फायदो कितें हेचो रोवन ना फायदो काय ना तेजो आनी तुमी रोव घातलो कितें जाला रोग घातला पळय आतां पळय मरपा येयलो पळय आतां म्हण ताका आतां उपाय कांय ना उपाव तो वयर सावन उदक हाडूं पडटा म्हणल्यार आमकां उदक तें मेळना हं. कुल्ली सगळी वडयता पाट काडून हाडली न्हू आमी त्यो सगळ्यो वडयता कुल्ल्यो हय मागीर तें उदक येयना इतलें येता तें इल्लें उदक ह्या शेता पावता पावपान कितले लोक शेत रोयता हिंगा मागीर भरपूर लोक शेत रोयता हय लोक भरपूर रोयता म्हणल्यार आनी हो जर पावस आतां मागीर सुद्दां लेट झडल्यार तुमकां फुडली बऱ्या पडटलो हो काय ह्या पिड्ड्यार जावन येतले पेड्ड्यार जावन वचपा न्हू तें वचपाचें. मागीर पावस चड लागता पळय हय आतां येयलो जाल्यार आमकां फायदो न्हू मातसो नाजाल्यार शेतकाराचें मरपाचें मरपाचें हय मरपाचें तुजें नांव कितें